हाय एवरीवन, आज हांव ग्रावनेटाचे सलाड केला। ग्रावनेट म्हळ्यार कडले बीजा शेंगा म्हणटा तिंतुचे सलाड केला। इवनिंग स्नॅक्स हे बारी बरे जाता। एक पंत घरा भितर तुमी करून पळया, सांजी चा पिता आसना आनी कॉफी पिता आसना मस्त टेस्ट दिते। एक पंत तुमी करून पळोवन कशें जाला म्हणून म्हाका सांगया। आता ग्रावनेट सलाड कश करचे म्हणून पळया। फर्स्ट ये सकाळीक तिमून दवरका। आमी सांजी करता म्हळ्यार ग्रावनेट सकाळीक तिमून दवरका। तिमून दवरून ते नंतर तिंतुको टर्मरिक पावडर मागीर उदा हांव 1 कप ग्रावनेट घातलांगा। ये सिज्जिवका म्हळ्यार बॉयलिंग करका। उदा मस्त घालणे कित्याक म्हळ्यार आमी उदा मागीर उडीक जाता तशें न्हू, उदक मस्त घालणे। मागीर सॉल्ट, हांव सॉल्ट 1 टेबलस्पून सॉल्ट घातला। घालून हे बरे बॉयलिंग करका। ते बरे बॉयलिंग जाले मागीर ते उदक काडका। उदक काडून बरी ग्रावनेट मात्र देंगेवका। पळया कितले बरे शिजला ते बॉयल जाला। आता तिंतुको घालूक कांदे हांव 2-3 कांदे घेतला। मीडियम साइज कांदे 2-3 कांदे हांव सण्ण पीस करून घेतला। नंतर टमाटो 2, मागीर चाट मसाला 2 टेबलस्पून। नंतर कोकोनट घेतला वंगा 1/2 कप। नंतर कोथंबरी पल्लो। नंतर पेपर पावडर 1 टेबलस्पून घालका। मागीर लेमन 1/2 लेमन। नंतर टेस्टाक सॉल्ट। फर्स्ट आमी एक स्टील वेसल घेनो तिंतुक कंद घानो। एक स्टील वेसल घेनो कंद घानो। नंतर टोमॅटो, चाट मसाला, पेपर पावडर, सॉल्ट। हांव सॉल्ट थोडे घातला कित्याक मा तवळी ग्रावनेट बॉयल करता सांगतिल्ले तशान थोडे घातला। नंतर कोकोनट, नंतर कोथंबरी पल्ल ಒಟ್ಟು ಗಾನು ಬರೆ ಮಿಕ್ಸ್ ಕಂಗ್ಯೋಕ। ಆಮೇಲೆ ಫಸ್ಟ್ ಮಸಾಲಾ ಕಂಗ್ಯೋಕ। ಫಸ್ಟ್ ಮಸಾಲಾ ಕಂದೆಂಗೇನು ತಿಂತುಕೋ ಲಿಂಬು, लिंबू गानो बरे मिक्स करका। नंतर आता बॉइलिंग केलेलं ग्रावनेट घालता असा। गान मिक्स कन पळया आता सलाड रेडी जाला। ग्रावनेट सलाड सुपर टेस्ट है। एक पंत घर कन पळया आणि हेल्दी फूड। एक पंत तुम्ही घर कन पळोन कशेला सलाड म्हणयेनो मग कमेंट्स बॉक्साक कमेंट्स करा। ये रेसिपी तुमका इष्ट जाल्यार लाईक करा, शेअर करा, कमेंट्स करा आणि सबस्क्राइब करा। थँक यू।